Praise the Lord. Praise the Lord. आर्गांचे सुख, आर्गांचे सुख, मोहिमांचे सुख, वाकणीचे सुख, स्तुतीचे सुख, वंदनचे सुख, जोय जोयचे सुख. हालेलुया, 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 हालेलुया. कुशल आसात? मगशेन एकामेकाक पळयात, खबर घेयात, विचारात कशे आसात. कुशल आसात, खबर घेवया. हे मगण्याचे घरान आम्ही आज 8 दिसांनी मेवल्यात मगशेन. तर देवानूच आमकां बरी भलायकेन दवरल्यान देखून आमी ह्या जाग्यार सगळीं आयल्यात. आयल्यात ना? आयल्यात. एवढ्यार आमी सगळीं बसूया. मगशेन देवाचे उतर आमी एवढ्यार वाचला. कितें सांगता देवाचे उतर? जेसू मगशेन पयली सुवातेर कितें करता? सोनवाराची खबर करता. कितें सांगता सोनवाराच्या दिसाक? आता फारिसेव आनी धर्मशास्त्री, धर्माचे वडील जे आसले आनी फारिसेव मेळून जेसूक जेन्ना तेडून पळयताले म्हणटा, बारीकसाणेन पळयतालो सोनवाराच्या दिसाक कितें करता तो. कित्याक फारिसेवांच्या कायद्या प्रमाणे सोनवाराच्या दिसाक कांयच करूंक जायनासलें. खंयच्या पिडेवंताक बरो करूंक जायनासलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मगशेनो आनी जेसू जेन्ना सोनवाराच्या दिसाक एका पिडेवंताक बरो करता ताची खबर आजच्या शिववर्तमानान आमकां मेळटा. मगशेनो हे आजचे शिववर्तमानान जेन्ना कसले पिडेवंतांक जेसू बरो करता ते आमकां सांगला. कसलो पिडेवंत आसलो तो? आंगान उदक भरलेलें. मगशेनो जावं पुरो ताचे पोट मोठें जावंक शकता, जावं ताचे पांय सुजूंक शकता, पुढे ताची भुजां हात सुजूंक शकता. मगशेनो आंगान उदक भरलेलो मनीस मगशेनो आमकां हे वेळार वसल्या पिडेवंताक जेसू बरो करता. आमच्या वाड्यान पासून मगशेनो असले मुशक आमी पळयला. जेन्ना आंगान उदक भरतलें म्हणल्यार पोटान उदक भरता आनी पोट कितें जाता? मोटें जाता. मगशेनो पोट ठाण जाता, मोटें जाता. मागीर इंजेक्शन मारून तातूंतलें पोटांतलें कितें करता? थोडी फावटी उदक भायर काडटात. मगशेनो प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. असल्या मनशाक जेसू सोनवाराच्या दिसाक बरो करता. हे फारिसेव धर्मशास्त्री विचारता जेसू लागीं, सोनवाराच्या दिसाक पिडेवंताक बरी करूं येता की ना? मगशेनो सोनवार म्हणल्यार आदल्या काळार कितें आसलो? एक विसवाचो दीस आसलो. विसव घेवपाचो आनी त्या दिसाक कांयच करूंक जायनासलें अशें फारिसेवांचें मन आसलें. ताचें चिंतप आसलें. मगशेनो आनी हे पासत ताका ते प्रश्न घालतात. हो सोनवाराचो दीस, साबात दीस, ताका ह्या दिसाक सारको विसव घेवंक जाय आसलो. खंयच्या चाकरांनी पुर्यान काम करूंक जायनासलें. हे भाशेन फारिसेव मगशेनो ते चिंतताले आनी ते पाळटाले. जाल्यार आमकां जेसू सगलो दीस, दर एक दीस कोणाचो? जेजूचो. दर एक दीस जेजून घडला. दर एक दीस जेजून रचून हाडला. सगळे दिसांचो जेसू मगशेनो दोनी आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आतां आमकां थंयसर जेसू
ताका प्रोस कोत्ता कितें सांगता तुमच्या कोणाचो पूत वो पाडो बांयत पडलो जाल्यार सोनवार मोडून रोकडोच ताका काडीन आसतना तो रावत मू मोगशनो कोणूय तर आतां फारीजो कितें कोत्ताले सोनवार मानताले विसवाचो दीस म्हणटले जाल्यार जेजू ताका प्रोस कोत्ता दिसाक तर तुमचो पूत वो तुमचो पाडो बांयत पडलो जाल्यार तुमी ताका काडीन आसतना रावत अशेंच ताका सोडीत मोगशनो ते कितें जालें अशें विचारले उपरांत तांच्यांनी मोगशनो कांयच उलोवंक ना मोगशनो दर एक दीस जेन्ना आमकां मेळटा आमकां आतां कार जाल्ल्या मनशाची आमकां खबर मेळटा आनीक तोय सोनवार आसलो मोगशनो सोनवाराच्या दिसाक आतां कार जाल्ल्या मनशा कुऱ्यान जेजू मोगशनो बरो कोत्तालो कित्याक दर दीस ताचोच आसलो दर एक दीस ताचोच आसलो मोगशनो जेजून तो सगळे आपल्या दिसान रोसला जाल्यार सगळे ताचे कडल्यान आमकां फावो जाता आमकां सगळे हांवेसरांनी खबर मेळटा लुकानूच बरोवन मोगशनो एका सोनवाराच्या दिसाक सवे वडीन आमकां मेळटा थंयसरू सवे हांवेसरान सवे वडीन आमकां म्हणटा दुसरे एका सोनवाराच्या दिसाक तो देवस्थानान वचून शिकोवन दितालो आनी उजवे हाताक आड जाल्लो एक मनीस थंय आसलो आनीक मोगशनो ह्या मनशाक जेजू सांगता ताच्या हाताक म्हणटा जेजू हुकूम घालता ताच्या हाताक जी आड जाल्ल्याक ताणें म्हणलें उठ आनी मोदेकूच येवन उबो राव तो उठलो आनी उबो रावलो मोगशनो जेजू आमकां सगळ्या वेळार बरें करूंक आमकां जेजू येता हो देव तयार आसा जेजू तयार आसा ताका खंयचोच दीस वेगळो ना कित्याक सगळो दर एक दीस ताचे कडल्यान आमकां फावो जाता मोगशनो जेजू म्हणटा सोनवारा दिसाक कितेंय करूं येता बरें वो बरें काय वायट जीव वाचूं येता वो काडूं येयत हें हांव तुमचे लागीं विचारता मोगशनो आमकां मेळटा हो सोनवार जो आसा त्या सोनवाराक फारिसेवाचें जेजून केन्नाच आयकूंक ना फारिसेव कितें सांगताले फारिसेव कितें चिंतताले हें जेजूक पडून वचूंक ना त्या जेजूक कसलोच गुन्यांवाक मेळटा काय म्हूण पासून ते जायत रावले पूण मोगशनो दर एक सोनवार जावन आसा विसवाचो दीस आतां आमी आयतार पाळटाव आदले काळारान हो सोनवार तर पाळ्ळा विसवाचो दीस म्हूण कित्याक जेजून 6 दीस ताणें मोगशनो संवसार रोसले उपरांत 7व्या दिसाक ताणें विसव घेतलेलो मोगशनो जाल्यार आमकां देव विसव घेवंक आमकां देवान आज आमी हो आयतार पाळटाव आज आमी आयताराचो विसव घेवंक जाय म्हळ्यार कसलेंच आमी काम करूंक जायना आमकां अशें ह्या देवाच्या उतरांतल्यान आमकां मेळटा तर मोगशनो आमकां जुवाचो 5वो आवेसूर आमकां थंयसर
जेजू एका सोनवराच्या दिसाक एका मनशाक बरो करता. थंयसर आमकां आर जाल्ल्या मनशाची खबर मेळटा. 5:20 वर इसवाक बरोवन आमकां थंयसर सांगता. कसली खबर? 5:20 आमकां खबर मेळटा. कसली खबर? मगाशी सांगला आर जाल्ल्या मनशाची आमकां खबर मेळटा. आनी एका तळेशी एक तळय आसली, ताका बेथसायदा म्हणटाले ते तळीक थंयसर. आनी असली तळेशी मोगाची जायते पिडेवतां कितें करताले थंयसर आसली म्हणटा. जायती तरेची पिडेवतां थंयसर आसली. तोटी पांगळी मोगाशी आरेन दवरलेली असली पिडेवतां थंयसर आसली मोगाशी. आनी कितें करता? जो देवाचो दूत आसा तो केन्ना केन्ना म्हणटा आमकां थंयसर मोगाशी वाचल्यार मेळटा. हाच्या उपरांत जुदेवाचो एक उत्सव आसलो, एक परब आसली. आनी जेजू जेरुसल्याक सोडून गेल्लो. जेरुसल्याक शेळेची तळी तिकून एक बांडावळ आसा. हेब्रू भाशेन तिका बेथसायदा म्हणटात. तिका 5 तरांगणां आसात. थंय कुड्डी तोटी आरेन दवरलेली असली खूब पिडेवतां पडलेली आसताली. ती सगळी उदक घालतले म्हूण रावताली. कित्याक सर्वेस्वराचो दूत केन्ना केन्ना तळयेन देंवतालो आनी उदक हालयतालो. उदक घालतच जो कोण हेरां आदीं उदकान भितर सरतालो तो कसलेय पिडेंतलो बरो जातालो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगाशी जायते तरेची पिडेवतां मोगाशी थंयसर आसली. आनी थंयसर आमकां फुडें वाचल्यार आमकां थंयसर मेळटा. थंयसर म्हणटात 38 वर्सांचो एक पिडेवंत आसलो. आनी ताका तळयेन घालूंक कोणूच ताचो नासलो. आनी हो राफाएल दूत मोगाशी केन्ना केन्ना म्हणटा तळयेन येतालो आनी उदक हालयतालो. आनी जो कोण दुसरी पिडेवतां आसली ती चलून गोडे येताली. पण पयलो देंवतालो ते तळयेन तो म्हणटा बरो जावन घरा येतालो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाशी आज ही पिडेवतांची खबर करतना आज आमच्या जिवितांत मोगाच्यो जायते तरेन भावा भयणां पिडेन आसात. जाल्यार वो जेजू थंयसर तेन्ना पावलो तेन्ना ह्या आर जाल्ल्या मनशाक तो कितें करता? तो पळयता. तो ताका पळयता. आनी जेजू ताका विचारता तूं बरो जावंक सोदताय? मोगाशी जेजू ताका कितें दाखयता? विचार करता, हुस्को दाखयता ताका, आपलो मोग ताका दाखयता. मोगाशी आनीक हो पिडेवंत ताक जेजू कितें करता? उदकान घालता. उदकान घातला ताणी ताका तो उदकान मोगाशी घालिना. तो ताका कितें म्हणटा? उठ, तुजे हातून उखल आनी चलूंक लाग. मोगाशी इतलें म्हणलें तेन्ना ते फारिसेव कितें जाले? मोगाशी ते फारिसेव बेजार जातात. कित्याक तो दीस कितें आसलो? सोनवार आसलो. आनी सोनवाराची
ताच्या परमणे खंयच्याच पिडेवंताक बरो करूंक जायनासलो. हे पासत थंयसर मोगशिनो ते म्हणटात जेजू ताका विचारता तूं बरो जावंक सोदताय. पिडेवंतान ताका साप दिली, सायबा उदक घालता तेन्ना म्हाका तळयेन घालूंक म्हजो कोण ना आनी हांव येता म्हणसर दुसरो येवन आपूण मोचे फुडें देंवता. जेजून ताका म्हणलें, उठ, तुजें हातरून उखल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जाल्लो आनी आपलें हातरून उखलून चलूंक लागलो. तो दीस सोनवार आसलो. देखून बरो जाल्ल्या मनशाक जुदेवानी म्हणलें, आज सोनवार, तुज्यान हातरून उखलूंक नजो. मोगशिनो, आज जेजू आमकां तर बरो करता, ह्या पिडेवंताक बरो करता जाल्यार कोण तरी आडकूड हाडपाचो मनीस आसाय. मोगशिनो, जेजू ताका बरो करूंक सोदतालो आनी जेजू ताका बरो करतालो, पूण कोण तरी आडकोळ घालतले मनीस आसात. मोगशिनो, हे आमी उर्गास सदांच करूंक जाय. जेजूच्या काळार फुड्यान असले मनीस आसले, आडकोळ घालतले मनीस आसले. आज आमचे मदें मोगशिनो थोडे पावटी असले मनीस आसतात, आडकोळी घालतले, आडकोळी कोत्तले. पूण आमी ताका कितें करूंक जायना, भिवंक जायना, आमी ताचें आयकूंक जायना. मोगशिनो, कित्याक बरो करता तो फकत एकलोच जेजू. जेजू बरो करता. मोगशिनो, आनी कोणाच्यान बरें करूंक जायना. मोगशिनो, पोलीक आयताराक एक बाय आयल्लो. ताचे आदीं बायल ह्या जाग्यार येताली आनी गो बायला मदें बरें वचोन आसलें. लग्न जाल्लीं, पूण ही भयण आपल्या मायंगेर रावताली आनी घोव आपल्या घरान रावतालो. आनी ताका भुरगे मोगशिनो ना, भुरगें ताका नासलें. आनी भयण हांगासर मोगशिनो आयताराच्या मागण्याक येवन हे भयणीची भायर वचपाचें जालें. जे सगल्यो आडकोळ्यो आसल्यो त्यो जेजून सगल्यो आडकोळ्यो कुशीन काडल्यो आनी ही भयण भायर गेली. पूण वेचे आदीं तिका आमी सांगलें, पळय, देव तुमकां एकठांय करूंक सोदता. आनी ही बायल मोगशिनो कुशीच घरकाराशी वचोंक सोदिनासली, पूण तिका सांगून तिका सोजमावून मोगशिनो ती आपल्या घरकाराशी गेली. तिचो घरकारूय पिडेन आसलो. मागीर ती निमणे वेचे आदीं 1-8 दीस आपल्या घरकाराच्या सांगाताक ती रावली. मोगशिनो, आतां ही खबर कित्याक सांगता, देव आमचो मोगशिनो सगल्या थंय मोगाचो देव, उदार देव. देव आमकां सोदूंक येतलो देव, आमी बेश्टेच म्हणोना. मोगशिनो, हो भाव आदीं तो जायतो सोरो बीन पियेतालो, पूण मोगशिनो जेन्ना हे भावाच्या कानान देव सांगता, उलयता कानान, मोगशिनो वच, रेतीराक वच, रेतीराक वच, रेतीराक वच, हे भाशेन ताच्या कानान देव कितें करता, उलयता. आनी ह्या घरकारान कितें केलें, आपले बायलेक फोन केलो. तूं खंय रेतीराक गेल्लें तें आपल्याक सांग. मोगशिनो, हो भाव गेल्या आयताराक येवन
हे भाशेन तो सांगूंक लागलो आपल्याक हे भाशेन जेजू आपल्या कानान कितें करतालो उलयतालो मोगोचेलो पळयात देवाक आमचो कितलो हुस्को आसा देखून आमी म्हणटा आमचो देव आमकां सोदूंक येता कसलो देव ह्या भुरग्याक सांगून ताच्या घरकाराक सांगून तो घरकार ह्या जाग्यार कितें गेलो मागण्याक आयलो मोगोशेनो आनी हो भाव सुमार लग्नाच्या दिसाक पासून तो कुमसार खंय जावंक ना कुमसार म्हणटा तो जावंकूच ना तरी आसतना मोगोशेनो पळय देव आमकां बोलतूक तोच आमकां कितें करता येता आमकां बोलतूंक सोदता फुडें देवाक जाय त्या गोरेब्यान कितें जाल्लें उसवाड मेळ्ळलो पोत्तून एक वट जाल्लो गो बायलाचो पळयात मोगोशेनो आमचो देव कितलो मोगाचो देव तो देवाच्या मोगान लासता ताकाच देवाचो मोग अनुभवतात मोगोशेनो देखून जेजून म्हणलां हांव पातक्यां पासत ह्या संवसारान आयलां हांव पातक्यां पासत ह्या संवसारान आयलां मोगोशेनो अशें जेजू आमकां म्हणटा बऱ्याक आसुल्ल्यांक वैजाची गरज ना पूण वायटाकारांक ती वैजाची गरज देव मोगोशेनो आमकां येता सोदूंक मोगोशेनो हो मनीस पळय कितलो पातकान आसलो कुमसार म्हणटा तो जावंक ना मोगोशेनो पूण तरी देव आमच्या आदाराक येता मोगोशेनो जायते आमकां मागण्यांतल्यान मोगोशेनो आमकां शिकूंक मेळटा आनीक एक मोगोशेनो वस्तुरी आसा आनी तिची धूव आसा कुमसारूच जावंक ना मिसाक पुर्यान वचोंक ना आतां जायते वर्सांनी मोगोशेनो आमी मागण्याक आसात पूण आमकां देव नवी नवी भावा भयणाची मिसाक पुर्यान वचोंक ना उसलीं भावा भयणां वर्साच्या वर्सां मिसूच आयकोना उसलीं भावा भयणां पुर्यान देव आमकां हांगासर तांकां पावयता ताका दाखयता उसलीं आज मनशां आसात मोगोशेनो वायट जिवीत जियेता तेन्ना आमकां मीस बी कांय नाका आमी थोडे पावटी पातकानूच रावंक सोदता पातकानूच जिवंक सोदता काळोखानूच आमी रावंक सोदता आनी अशें करतल्या मनशाक कितें दिसता तेंच बरें जें कितें हांव कोत्ता तें म्हाका बरें दिसता आनी देवाचे तरेन आमकां मेळटा जें कितें वायट तेंच हांव कोत्ता काळोखान जियेता त्या मनशाक मोगाचें उजवाडाक येवंक नाका उजवाडाक जे कोण काळोखान जियेतात तांकां उजवाडाक येवंक नाका पूण देव असल्या मनशाक पासून केन्नाच सोडून दिना दिता सोडून दिना मोगोशेनो कित्याक आमी पळयलां आमी अनुभवलां ह्या मागण्यांतल्यान कसलीं कसलीं मनशां देव ह्या जाग्यार हाडटा तो देव तांकां बोल दिवंक सोदता दर एक सोनवार देवानूच घडलेलो दीस तो तर आज आमी ह्या देवाच्या उतरान मोगोशेनो कितें जावंक जाय हांव सदांच सांगता आमी देवाच्या उतरांतल्यान कितें जावंक जाय गोड जावंक जाय देवान आमकां ती भासावणी केल्या मोगोशेनो त्या उतरान आमच्या जिवितान घडोवंकूच जाय घडचें ना आमकां देवान दिल्या त्या उतरानूच आमकां घडोवन येता मोगोशेनो आमी तर वाचीत मातयेवाचो 3रो अभिसोर तिसरूच आमकां लुकाचो 6वो अभिसोर आमी वाचताले हांव तेन्ना
थंयसर मेळटा एका सोनवराच्या दिसाक जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे सीस कणसां तोडून आनी ती ताळटार मोडून खाताले. आनी तेन्ना कांय फरिसेवांनी ताका म्हणलें, सोनवराचें करूंक नसो तें काम तुमी कित्याक करतात? आनी जेजून जाप दिवन ताका सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगात्याक आसलोल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरान भितर सरलो आनी याज्ञिकां भायर कोणाकूच खावूंक नजो आसले ते देवा मुखार दवरलेले उंडे ताणें काडून केले आनी आपल्या सांगात्याकूय दिले. हें तुमी वाचूंक ना? मोगशेनो सोनवराच्या दिसा कितें केलें सिसांनी आमकां मेळ्ळां, आमी वाचलां. कितें केलें? शेतांतल्यान ते वेताले तेन्ना ते वरे कितें करतात? कणसां काडटात आनी हाताचेर मोड्डितात आनी ते खातात. जेन्ना भूक लागली, दाविदान ताच्या सांगात्याक जेन्ना ताका भूक लागली आनीक थंयसर कोणाकूच वचपाक ते उंडे खावपाक कोणाकूच याज्ञिकां भायर कोणाकूच परवानगी नासली. पूण जेन्ना भूक लागली तेन्ना दावीद आनी ताच्या सांगाती वेतात आनी ते उंडे कितें करतात? खातात. मोगोशेनो तेन्ना आमकां तर एक कोणूय मनीस बरो ना जालो जाल्यार ते फारिसय करताले ती भाशेन आमी करूंक जायना. फारिसय मोगोशेनो फकत कितें करताले? कायदे सांबाळटाले. लोकांचेर म्हणटा व्हड व्हड ओजी उबारताले, भार घालताले. पूण ते ओजें उबारूंक कितें म्हणटा? बोट पर्यंत लायनासले. फकत सांगताले हें ओजें व्हरोंक जाय. पूण ते ओजें मोगोशेनो उखलूंक ते आपले बोट लिगून लायनासले. आज आमच्या जिवितान हे भाशेन मोगोशेनो घडटा तेन्ना आमी ओदीक कितें करूंक जाय? चतूर रावची गरज आसा. चतूर आमी रावंक गरज आसा. दर एकल्यान आमी चतूर रावंक जाय. आदले घरान आमकां मोगोशेनो मेळटा जेन्ना सोनवराच्या दिसाक बैलांक वो तुमच्या चाकोन्नीक पासून मोगोशेनो शेतान पुर्यान मोगोशेनो काम करूंक जायनासलें. चाकोन्नीन पुर्यान विसो घेवंक जाय आसलो. कित्याक तो दीस विसवाचो दीस, साबाप दे आसलो. तर आज आमच्या जिवितान आमकां देव आपयता तेन्ना आमकां खंयचो वेळ वो खंयची घडी आमकां केन्नाच लागोना. लागतली. आमकां केन्नाच सोनवार ते मोडटाले. जेसू मोडटा म्हणटाले सोनवार कित्याक तो पिडेवतांक बरो कोत्तालो आनी हे पासत ते म्हणटाले तूं सोनवार मोडटा. जाल्यार मोगोशेनो आज आमी आमच्या जिवितान देवाक कितें करुया? चिटकोन रावुया. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवोंक कितें करुया? प्रयत्न करूंक जाय. नाका आमी प्रयत्न करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मातयेवाच्या मोगोशेनो आमकां तिसऱ्या आविसरान आमकां मेळटा थंयसर सोनवराची जेसू खबर करून सांगता
मोगाशिनो सॉरी मार्कुचो तिसरो आविस्वर दुसर म्हणटा आनीक एक पावच जेसू एका देवस्थानान भितर सरलो आनी हातांत आर्स जाल्लो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालचे पासत सोनवरा दिसाक तो त्या मनशाक बरो करीत काय म्हूण ते ताका तेडून आसले. कितें करताले ते ताका पयलेच जेसूक बारीकसाणेन मोगाशिनो पळयताले. आज सोनवार आनी हाताक आर्स जाल्लो मनीस जेजू थंयसर देवस्थानान भितर सरलो तेन्ना हो हाताक आर्स जाल्लो मनीस थंयसर आसले आनी फरिसेव ताचेर नदर घालून आसले, तेडून आसले. कित्याक तो जाणा आसले हो मनशाक तो बरो करतलो हे पासत मोगाशिनो. आनी जेसू ताका म्हणटा हाताक आर्स जाल्ल्या मनशाक ताणें म्हणलें उठ, सगलें मदें उबो राव. मागीर ताणें विचारलें सोनवरा दिसाक बरें करूंक येता की वायट. मोगाशिनो हेच आमकां देवाचें उतर आमकां मेळटा सोनवराच्या दिसाची आयची ती खबर करतना. मोगाशिनो देवाक जाय तेच देवान आपल्या जिवितान सगलें बरें केलां. सोनवराच्या दिसाक करूंक जायना फरिसेवाच्या मना प्रमाणे व तांच्या कायद्या प्रमाणे. कित्याक कायदे मोगाशिनो देवान केल्यात आनी फरिसेवान कितें केल्लो ताका एक ताणें हो कायदो केल्लो कितें म्हूण सोनवराच्या दिसाक कितेंच करूंक जायना, कोणाकूच बरें करूंक जायना. पूण आमी खंयचो दिसाक वो सोनवराच्या दिसाक आमच्यांनी जाता ते भशेन आमी दुसऱ्याक बरें करूंक जाय, दुसऱ्याची सेवा करूंक जाय, दुसऱ्याची मोगान आमी आपुरबाय करूंक जाय. मोगाशिनो तेन्ना आमकां केन्ना सोनवार बरें करूंक लागचो ना. आमी खंयच्या दिसाक जेन्ना आमचेशी येता त्या मनशाक आमी बरीं करूंक जातलीं, आमचे लागी घडटलें बरें करूंक. आनी आमी सोनवार म्हूण बरें करिनासतना रावोंक जायना कोणाच्यानूच. मोगाशिनो जाल्यार आमकां हे देवाचो आदार एका एकल्याक मागुया, देवाची मजत आमकां एक एकल्याक मागुया. आज पिडेवंतांचोय उडगास करुया. मोगाशिनो ताचे पसत मागुया. तो जेसू आज सोनवराचो उडगास करतना एका पिडेवंताक तो बरो करता जाल्यार आज आमच्या मागण्यांतल्यान आमी मागता तेन्ना जायतीं बाबा भयणां कश्टातात, वळवळटात, पिडेन आसात. ताकाय जेसून एवढ्यार बरें करूंक, ताकाय जेसून हात लावंक, ताकाय सगल्या हे वायटांतले नितळ करूंक जेसून केला तशें आमकां आमी करूंक आमकां देवाची कृपा मजत आदार मागुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.